नमस्कार. आरोग्य संपदा हे कार्यावळीत तुमकां येवकार. दिसपट्टे जिणेंत आमी खूब व्यस्त आसता. इतले व्यस्त की आमी भलायकेक वा आमच्या खाणा जेवणाचेर आमचें लक्ष आसना आनी ताच्या उपरांत आमी दुयेंत पडटा. बायलांच्या बाबतींत अशें जाल्ल्यान PCOD वा PCOS हे दुयेंस तोंड वयर काडटा. आयज आमच्या स्टुडियोन ह्याच दुयेंसा विशीं म्हायती दिवपाक आयिल्ल्यो आसा डॉक्टर नेहा खडपे. दोतोर, तुमकां आमच्या स्टुडियोन येवकार. नमस्कार. देव बरें करूं विदिता. आयचो हो जो विशय आसा तो म्हजो सामको आवडीचो. सो तुजे प्रश्नाचे हांव सगळे उत्तरां दिवनूच हांगासरल्यान वतलें. दोतोर, सुरवेक म्हाका तुमकां विचारचें दिसता की PCOD आनी PCOS हातूंत कितें फरक आसा? बरें, जशें नांव PCOD पॉलिसिस्टीक ओवेरियन डिजीज म्हणजे जेन्ना तें दुयेंस फक्त ओवरीनूच आसता, ओवरीच्या भायर वचना, तेन्ना ताका पॉलिसिस्टीक ओवरीज म्हणटा. आनी पॉलिसिस्टीक ओवेरियन सिंड्रोम म्हणजे इट्स अ सिंड्रोम. खूब गोश्टी तातूंत इनवॉल्ड आसा. जशें थायरॉयड इनवॉल्वमेंट आसता, प्रोलॅक्टीन ग्लँड आसा ताजें इनवॉल्वमेंट आसता. सो पॉलिसिस्टीक ओवेरियन सिंड्रोम जेन्ना आमी म्हणटा तेन्ना एकदां पेशंटाक ओबेसिटी म्हणजे मोटें आसता भुरगें किंवा बायल मोटी आसता, खूब केस आसता, लव आसता आंगार खूब, आनी दुसरें म्हणल्यार ताजी पाळी सारकी येना आनी ते भायर ताका हायपोथायरॉयड आसता आनी तातूंत प्रोलॅक्टिनूय एकदां वाडिल्लें आसता, हायपो कमी जाल्लें आसता थायरॉयड फंक्शन. वेरेज पॉलिसिस्टीक ओवेरियन डिजीज म्हणजे तातूंत ओवरीज इनवॉल्ड आसता. ओवरीन दर म्हयन्याक आमकां सगळ्यांक खबर आसा ताती तयार जाता. सो जवळ जवळ अशें 12 ते 14व्या दिसा हे ताती तयार जाता. दोनी ओवरीनी एका म्हयन्याक एका म्हयन्याक कशें जाता तशें तयार. पूण पॉलिसिस्टीक ओवेरियन डिजीजान अशें जाल्लें आसता आमचे बॉडी भितर, जाका लागून ते पळय ताती तयार जावपाचे आसता तेन्ना फॉलिकल्स म्हणून तयार जाता. ते फॉलिकल फुटना, ते अमके एका स्टेजीचेर एरेस्ट जावन उरता म्हणजे, आनी तातूंत उदक भरता भितर, क्लियर फ्लुईड. ताका लागून ते सिस्ट कशें दिसता. सो ते एक्चुली सिस्ट आसना. इट इज जस्ट द फॉलिकल वीच इज नॉट बस्ट, म्हणजे तें फुटिल्लें आसना. सो हाज्या वयल्यान आमकां कितें कळटा की पॉलिसिस्टीक ओवेरियन डिजीजान ओव्युलेशन जायना, म्हणजे दर म्हयन्याक ताती फुटना आनी ते खातीर तातूंत इनफर्टिलिटी म्हणजे भुरगें जावपाक त्रास जाता. जांकां हे पॉलिसिस्टीक ओवेरियन डिजीज किंवा पॉलिसिस्टीक ओवेरियन सिंड्रोम आसता तातूंत चड करून बायलां येतात किंवा भुरगीं येता तेन्ना पिरियड सारको येना म्हणून येता, किंवा बायलां जर आयलीं जाल्यार तांचें मेन कंप्लेन आसता की आमचें लग्न जावन 2 वर्सां जालीं, 3 वर्सां जालीं आनी भुरगें जावंक ना. जेन्ना आमी सगळे टेस्ट करतात ते मागीर आमी उलोवया फुडें कसले कसले टेस्ट बी करतात ते, तेन्ना आमकां कळटा की तांकां पॉलिसिस्टीक ओवेरी. सो आतां आमी कितें करुया विदिता, आतां हांवें तुमकां दोनी हातूंतलो हें सांगलें म्हणजे फरक सांगलो. सो उलयतना आमी आतां ताका PCOS म्हणजे पॉलिसिस्टीक ओवरीजूच म्हणया, सिंड्रोम किंवा डिजीज नाका, म्हणजे आमकां मागीर ते फुडें टॉपीक उलोवपाक सोंपें जातलें. सो PCOS किंवा पॉलिसिस्टीक ओवरीजूच म्हणया आमी आतां. तर PCOD जावपा फाटली कारणां कितें आसात दोतोर? सो भोवतेक म्हणटा अशें की जंक फूड, म्हणजे जशें हांव सदांच म्हजी पेशंट्स कोण येता तांकां सांगता, ल्हान भुरगीं, म्हज्या ल्हानपणान KFC, मॅकडॉनल्ड, लेज, वेफर हे सगळे गोंयान एवेलेबल नाशिल्ले. आमची खाणां म्हणजे घरा केल्ल्यो भाज्यो खावप, घरा हाडिल्लीं फ्रुटां खावप, बरे जिन्नस खावन आमी व्हडलीं जालीं. केन्नाच आमकां असलें मेळ्ळें ना. आनी केन्नाय मेळ्ळें म्हणजे 2 वर्सांनी 3 वर्सांनी एकदां कोण म्हजी मावशी एकदां जर्मनीच्यान वेफर्साचे येदे व्हडले पॅकेट ते आमी 1 म्हयनो म्हज्या भावान आनी हांवें खावप जालें. म्हणटकूच हें जें आतां इजिली मेळटा आनी कितें जालां, आवय बापूय काम करता, सो येतना घरा भुरगो एकटो घरा आसा म्हणून ताका खूश करपाक लेज वेफराची पॅकेटां बी हें सगळें घेवन येतात. ब्रॉयलर चिकन मेन म्हणजे, जाका लागून हे पॉलिसिस्टीक ओवरीज जाता. हे ब्रॉयलर चिकन म्हाका याद जाता इवन 25-22 वर्सां पयलीं ब्रॉयलर चिकन हो कॉन्सेप्ट गोंयान नाशिल्लो. गांवठी कोंबडी आमी मारून हाडटालीं आनी ताजें चिकन करप आशिल्लें. आतां ब्रॉयलर चिकनूच हाडप जाता. कोणूच आयकुचें ना की, म्हाका दिसता थोड्यो खंय तरी गांवांनी बी गांवठी कोंबड्यो खाता लोक, पूण भोवतेक लोक त्यो धव्यो कोंबड्यो पळय ब्रॉयलर्स हाडटा. हांव खंयच्या कंपनीचें बी नांव घेना, पूण ते ब्रॉयलरांनी स्टिरॉयड्स, ग्रोथ हॉर्मोन इंजेक्ट केल्ले आसता ती व्हडलीं दिसपाक, आनी ताका लागून जीं हें चड खाता तांचे भितर हें ब्रॉयलर चिकन खाता तांचे भितर PCOS जावपाचे चान्सीस चड आसता. एक जालें. दुसरें तुका सांगलें आमी जंक फूड, बाकीचें सगळें म्हणजे हे KFC, मॅकडॉनल्ड, ब्रँड्साची नांवां घेवया नाका, पूण बटर, चीज जातून खूब आसता, जे घरा केल्लें तयार केल्लें आसना. अजिनोमोटो आसता थोड्या जेवणांनी, चायनीज फास्ट फुडान, ताका लागून जावंक शकता. किंवा बाकीचे एक्सरसायज न करप, सिडेंटरी लायफस्टायल म्हणजे एक्सरसायज करप ना, फक्त खाऊन बसप. आतां हे होल वर्स पळय भुरग्यांचे ऑनलायन गेले. भुरगीं जेन्ना स्कुलान वता तेन्ना तांकां भायर खेळूंक मेळटा, मातशी तरी एक्सरसायज जाता भायर वता तेन्ना, पूण आतां घरान बशिल्ल्या कारणान फक्त जेवप आनी
लॅपटॉपाच्या समोर क्लासी घेवपाक बसप अशें जालां. ते कारणाक लागून दीस इज वन ऑफ द मेन रिजन सिडेंटरी लायफस्टायल. सो जंक फूड खावप सिडेंटरी आनी एक मेन रिजन म्हणजे जेनेटीक, म्हणजे एका भयणीन आसा जाल्यार दुसऱ्या भयणीनूय आसता हें कंडिशन. खुबदां म्हाका अश्यो 2 भयणी 3 भयणी पॉलिसिस्टीक ओवरीज जाल्ल्यो मेळ्ळ्या. सो जेनेटीक ओरिजीन इज ऑल्सो सीन इन दीस. सो इट इज मेनली बिकॉज ऑफ जंक फूड इटींग आनी सिडेंटरी लायफस्टायल, म्हणजे जे कोण एक्सरसायज करिना, फक्त खायत रावप, मागीर ती जिरवण जायना सारकी, आनी ताका लागून मागीर ते हॉर्मोनल इम्बॅलन्स जाता आमच्या आंगान भितर. दोतोर, चड करून हे दुयेंस खंयच्या पिरायेचेर जाता? रिप्रोडक्टीव एज ग्रूप म्हणजे 15 वर्सां ते 45 एज हे आमी म्हणटा, म्हणजे 42 बेजिकली हे टायमार रिप्रोडक्टीव एज ग्रूप म्हणजे दर म्हयन्याक आमचे ताती तयार जाता. हांवें तुमकां पयलींच सुरवातीकूच सांगलां की हे ताती तयार जाता ते फॉलिकलान सिस्ट, फॉलिक्युलर सिस्ट जाता, म्हणजे ते फॉलिकल जे तयार जाता ते बस्ट जायना आनी तातूंतल्यान ती सिस्ट जाता. सो जो पर्यंत ते फॉलिकल तयार जावन ओवम एक जाता आमचे, वीच इज रिप्रोडक्टीव एज ग्रूप, भुरगे जावपाचो जो काळ आसता ते काळानूच PCOS जावंक शकता. सो भुरगे जावपाच्या काळा पयलीं, म्हणजे एक 4-5 वर्साच्या भुरग्यान बी दिसचें ना, आनी मेनोपॉज जातकूच पॉलिसिस्टीक ओवरीज केन्नाच जावंक शकना. पूण दोतोर, हाजी लक्षणां कितें, सिम्पटम्स कितें, कशें कळटा हें दुयेंस जालां? सो सिम्पटम्स हांव आत्तां 2-3 सिम्पटम्स तुका ऑलरेडी सांगले. सो मेनली आमचे कडेन कशीं येतलीं, एक तर भुरगीं येतात जी 15-16 वर्साची, 16-17-18, हांवें 15-16 वर्साची म्हणलां पळय, कित्याक तें सांगता तुमकां हांव. 15-16 वर्साची भुरगीं येता, पिरियड आमचो सारको येना म्हणून. कित्याक हालींच्या काळान इतले हे सगळे जंक खावपा मुळे आनी एक्सपोजर बायलो चड आसा, म्हणजे लॅपटॉप वापरप, मोबायल वापरप, ताका लागून तांकां एक्सपोजर चड आशिल्ल्या कारणान पाळी ल्हान भुरग्यांनीच पाळी येता. 11 वर्साची 12 वर्साची जाता आमचर पाळी येता. 1-2 पाळी सारकी येता, बरोबर येवंक लागता, आनी मागीर पाळीच बंद जाता. सो आवय बापूय एक 14-15 जाता म्हणसर वर्साच्या भुरग्याक घेवन येता, 14-15 वर्साचे, ताजी पाळी बेगीन आयिल्ली, 11 वर्साचे आसतनाच पाळी आयिल्ली, आनी ताज्या मागीर ते 6-7 म्हयने जाले आनी आतां ताज्या मागीर पाळीच येवंक ना. आनी पळयल्यार ताका सगळे फिचर्स आसतले. सो ताका ओबेसिटी, म्हणजे मोटें आसता चड करून चली, आनी खूब केस आसतले बियर्ड एरियाचेर. हातून मेल हॉर्मोन जो आसता न्ही, टेस्टोस्टेरॉन, दादल्या भितर तो वाडटा. सो जशे दादल्यांक केस आसता मिशे कडेन, खाडा कडेन, तशे हांगा अशे, म्हणजे पळयना फुडें कळटा की हे नॉर्मल न्ही म्हणून. सो तशे ते भुरग्याक केस आसतले. आनी मेन फिचर्स म्हणजे पिरियड न येवप, अपर लिप हेअर ग्रोथ आनी एक्सेसीव हिरस्युटिझम म्हणटा ताका, चड केस आसप बॉडीक, मेल पॅटर्न ऑफ हेअर. आनी तिसरें म्हणजे मुमरां जावंक शकता खूब तोंडाचेर, कळ्ळें न्ही. सो मुमरां आनी मोटे आसप. सो हे चडशे फिचर्स ते भुरग्यां भितर. आतां अदर एज ग्रूप जी येता ती आमचे कडेन लग्न जाल्लीं बायलां, 1-2 वर्सां जालीं, 3 वर्सां जालीं, आनी आमी भुरगे आमकां जावंक ना म्हणून येतात आमचे कडेन. तेन्ना कित्याक तातूंत ओव्युलेशन जायना, सो भुरगे जावपाक त्रास जाता. टेस्ट करतकूच आमकां कळटा की ते बायलेक पॉलिसिस्टीक ओवरीज आसा आनी ट्रिटमेंट दिवचो पडटा कन्सीव जावपाक. आतां कसले टेस्ट करता आमी? बेजीक एक अल्ट्रासावंड करता पयलीं, जातून आमकां सारकें पॉलिसिस्टीक, सो मेन टेस्ट म्हणटा तो अल्ट्रासावंड, जातून ओवरीन सारके पॉलिसिस्टीक दिसतल्यो. ताका क्वीन्स नेकलस एपियरन्स म्हणून आसा, म्हणजे ती पळय सिस्ट आसता न्ही, तातूंत उदक भरिल्ल्या कारणान ती ओवरीचे सारके सायडीन वचून रावता आनी ती नेकलस कशी दिसता अल्ट्रासावंडाचेर. सो क्वीन्स नेकलस एपियरन्स किंवा मल्टिपल पेरिफेरल फॉलिकल्स असो रिपोर्ट आयलो जाल्यार आमकां खबर आसता ते पॉलिसिस्टीक ओवरीज म्हणून. आनी दुसरें म्हणल्यार आमकां थोडे तांचे ब्लड टेस्ट, हॉर्मोनल टेस्ट करचे पडटा. हांवें तुमकां सांगलें की पॉलिसिस्टीक ओवेरियन सिंड्रोमान हायपोथायरॉयड आसता, हायपर प्रोलॅक्टिनिमिया, म्हणजे प्रोलॅक्टीन वाडिल्लें आसता, थायरॉयड कमी जाल्लें आसता. सो हे आमी टेस्ट करता. LH-FSH रेशो म्हणून आसता, तो एक पळयता कसो आसा तो. ताज्या वयल्यान आमकां कळटा की हे पेशंटाक, सो भोवतेक जे पेशंटांक PCOS आसता तांकां मातशें खंय तरी, म्हणजे एटलिस्ट 40-50% हायपोथायरॉयड, म्हणजे थायरॉयड फंक्शन कमी आसता आनी प्रोलॅक्टीन वाडिल्लें आसता. कित्याक तांचे जे प्रिकर्सर गॉनेडोट्रोफिन रिलीजिंग हॉर्मोन्स आसता ते ब्रेनान प्युटेटरी ग्लँडांतल्यान सिक्रीट जाल्ले आसता. सो हे पळय PCOS कोणाक आसा तातूंत ते सगळे हायपोथॅलेमिक पिट्युटरी एक्सिस म्हणटा ताका, ते हालिल्ल्या कारणान ते बी एसोसिएटेड तातूंत हायपोथायरॉयड, प्रोलॅक्टीन हाय मेळप अशें सगळें आसता. सो हे चडशे सगळे हांवें सिम्पटम्स कवर केले तुका. एक एडिशनल म्हणजे थोडीं जाणां येता पिरियड पाळी येच ना म्हणून, वेरेज थोडीं भुरगीं अशीं येता जांकां पाळी जाल्ली आसता 1 म्हयनो पयलीं, कंटिन्युअस 1 म्हयनो ब्लिडींग चालू आसता, थारत ना. सो ते तसोय पॅटर्न दिसता आमकां पॉलिसिस्टीक ओवरीजान. आतां एक हातून सांगपा सारकें, एक म्हणजे ल्हान 7वी-8वेन भुरगे शिकताले, 8वेन शिकताले,
आनी ताजी पाळी तें 6वेन आसतनाच्यान पाळी येवंक लागिल्ली. तें बरें डान्सर, सो 2 वर्सां पाळी आयली. 8वेंतल्यान ताका पाळी येवपाची बंद जाली. सो आवय बापायन व्हडलें हें केलें ना, कित्याक हरशीं जाल्यार ताका ल्हान वयार पाळी आयिल्ली म्हणटकूच तें जर कम्फर्टेबल आसा आनी तें डान्सर म्हणटूच तें सामकें कम्फर्टेबल आशिल्लें. आतां अशी गोश्ट जाली की 10वीन ताजी प्रिलीम सोंपली आनी मागीर ताका भंय दिसलो की एग्जॅमीच्या टायमार 4 वर्सांनी एकदम पाळी येत म्हणून. तेन्ना ती म्हजे कडेन घेवन गेली आनी ताका सगळे फिचर्स आशिल्ले पॉलिसिस्टीक ओवरीजाचे, पूण ते लीन पॉलिसिस्टीक ओवरीज. आतां लीन पॉलिसिस्टीक ओवरीज म्हणजे कितें? लीन शब्द म्हणजे बारीक. सो ते बारीक आशिल्ले म्हणून ताका फेशियल हेअर ग्रोथ, मुमरां, पिरियड येवंक नाशिल्लो, सगळे सिमटम्स. सो जेन्ना पळय आमी अल्ट्रासावंड केलो तेन्ना पॉलिसिस्टीक ओवरीज. सो आतां लीन पीसीओज आनी ओबेस पीसीओज. सो लीन म्हणजे आमी आतां पॉलिसिस्टीक ओवरीज म्हणजे मोठी आसता अशें धरता, पूण तशें ना. देर इज थोडो ग्रूप आसा जी बारीक आसतात पूण तांकां पॉलिसिस्टीक ओवरीज आसता. सिमटम्स वील बी सेम. ओबेसिटी सोडून बाकीचे सिमटम्स सेम आसतले. हेअर ग्रोथ, पिंपल्स येतली, भुरगे जावपाक त्रास जाता, पिरियड सारके येना. सो हे सगळे फिचर्स बाकीचे सेम आसतले पुणून ती बारीक. हय. दोतोर ह्या दुयेंसाचेर कितें उपचार आसा जाल्यार ते खंयचे? उपचार म्हणल्यार खूब म्हजी पेशंट्स हालीं आमकां खबर आसा सगळीं गुगलाचेर वाचून बी येता आनी म्हणटा येना फुडें पयलीं तकलेर हात धरून बसता. गुगलाचेर बरयलां की पॉलिसिस्टीक ओवरीज कॅनॉट बी क्युअर्ड. सो जशें हांवें म्हणलें की इट इज रिलेटेड टू युअर डायट एंड सिडेंटरी लायफस्टायल. सो आपलें जर डायट चेंज करीत, हेल्दी खावंक लागत, वजन देंवयत, एक्सरसायज करूंक लागत, योगा करीत जाल्यार दॅट वील गेट क्युअर्ड. बट तूं जर मदीं थांबलें, आतां योगा केलें, एक्सरसायज केलें, वजन देंवयलें आनी मागीर थोड्या तेंपान तुवें जर परत आशिल्लें तशें तुजें वजन वाडयलें जाल्यार परत पॉलिसिस्टीक ओवरीज जातल्यो. कित्याक एकदां तुका बॉडी टेंडन्सी आसा पॉलिसिस्टीक ओवरीज जावपाची, ते परत जावपाक शकता मागीर. सो एक्चुली परमनंट क्युअर हांव पेशंटांक सांगता इज ड्युरींग प्रेग्नन्सी. कित्याक तेन्ना ओवरीज आर पुट टू रेस्ट, ओवरीज आर रेस्टींग. सो प्रेग्नन्सीन पीसीओज हें जायना. आनी आफ्टर मेनोपॉज जेन्ना ताती तयार जायत ना न्ही, सो हे दोनी कंडिशनांनी ताती तयार जायना. सो इन द एज ग्रूप ऑफ 15 to 42, 44 इट इज व्हेरी कॉमन. आनी 15 वर्साचे पयलीं हांवें सांगलां जांची पाळी बेगीन आयिल्ली आसता तांकां जावंक शकता. जांची पाळी पयलीं सारकी येता 10-12 वर्साचेर आनी मागीर मदींच थारता पाळी, 15 वर्साचेर पळयत जाल्यार तांकां पीसीओज आसता. दोतोर जर आमी उपचार घेवूं ना, ट्रिटमेंट घेवूं ना जाल्यार ताजो परिणाम कितें जाता? परिणाम म्हणल्यार तुजें वजन वाडत वतलें एक तर, आनी लग्न जाल्ले बायलेक भुरगे जावपाक खुबूच त्रास जातलो. पिरियड्स येवचे ना आनी इट इज अ सायकल. पिरियड येना म्हणून ते पॉलिसिस्टीक ओवरीज वाडटा आनी पॉलिसिस्टीक ओवरीज भितर वाडटा कंडिशन म्हणून पिरियड्स येना. बेजिकली हातून न्ही इन्सुलीन रेजिस्टन्स म्हणून जाता. म्हणजे जे इन्सुलीन हॉर्मोन आसता आनी ताजें जें कितें फंक्शन आसता बॉडीन, म्हणजे ग्लुकोज सगळी डिस्ट्रॉय करपाची बी, ते बॉडी टिश्यूज आर रेजिस्टंट टू इन्सुलीन. म्हणजे ते ग्लुकोज तशेंच साठून उरता, आपले फॅट कन्वर्ट जावन ते बॉडी भितर साठून उरता. सो जर तर ट्रीट ते रायट टायमार केलें ना जाल्यार एक तर भुरग्याची पाळी येवची ना, भुरगे वयार जाला जाल्यार, आनी ताजें तें वेट वाडत वतलें, मागीर लग्न जातकूच भुरगें जावपाक त्रास जातले, ताजे फुडेंय इफेक्ट आसता. सो अशें पळयल्लें, अशें कळटा आमकां की टायप 2 डायबिटीस जांकां कोणाक पयलीं पॉलिसिस्टीक ओवरीज आसता ल्हान वयार, तांकां टायप 2 डायबिटीस जावपाचे खूब चान्सीस आसता. हार्ट डिजीज जावपाचे चान्सीस आसता, BP वाडपाचो चान्स आसता, कोलेस्ट्रॉल वाडपाचे चान्स आसता. सो हे मेन. दुसरें म्हणल्यार जर पॉलिसिस्टीक ओवरीज आसा आनी आमी ट्रिटमेंट दिलो आनी पेशंट जर गुरवार जाली जाल्यार गुरवारपणान जेस्टेशनल डायबिटीस म्हणजे फक्त गुरवार आसतना तांची शुगर वाडटा अशें पळयलां. आनी म्हणून आमी जी गुळी ती मॅटफॉर्मीन म्हणून एक दिता ट्रिटमेंटाक पॉलिसिस्टीक ओवरीजाची, ती गुरवारपणान सुद्दां आमी 7-8 म्हयनो पर्यंत एकदां चालू दवरता, कित्याक तांची शुगर वाडची न्ही म्हणून प्रेग्नन्सीन, किंवा पॉलिसिस्टीक ओवरीजाचे आनी कितें इफेक्ट जावचे न्ही बॉडीन म्हणून. टेस्टोस्टेरोन बी वाडिल्ले आसता न्ही तांचे म्हणून. दोतोर आतां एकदां उपचार घेतले ताच्या उपरांत तो पेशंट बरोय जाता, मागीर परत ताका चान्सीस आसता हे दुयेंस जावपाचे? हय, म्हणून कितें जाता पळय आं, म्हज्यो अश्यो 2-3 केसी आसा जेन्ना तांकां पॉलिसिस्टीक ओवरीज आशिल्ले. हांव आतां लग्न जाल्ले बायलाचें उलयतां आनी ती तांकां भुरगें ना म्हणून आयिल्लीं. ट्रिटमेंट दिलो, खूब ट्रिटमेंट दिवन मागीर कन्सीव जाली. आनी थोडी पेशंट म्हजे कडेन दुसरे डॉक्टराची सुद्दां आयिल्ली आसा ज्यांनी IVF सुद्दां केला पॉलिसिस्टीक ओवरीजान भुरगें ना म्हणून. IVF करून गुरवार जाल्या आनी डिलिव्हर जायना फुडें तांकां दिसता इतलो आमी पयले फावटी 5-6 वर्सां ट्रिटमेंट घेतला, IVF केला आनी गुरवार जाल्या, आतां परत कन्सीव जावची ना. आनी
6 म्हयन्या भितर ती येतात सेईंग दॅट आमी दूद दिता भुरग्याक अजून पिरियड येवंक ना पूण तरी डॉक्टर तुमी टेस्ट करा, टेस्ट केल्यार पॉझिटिव्ह आसता आनी तांकां खरेंच दिसना. कित्याक पयले फावटी आमी 6 म्हयने ट्रिटमेंट 6 वर्सां ट्रिटमेंट घेवन IVF करून जाला आनी हे फावटी अशें कशें. सो ते भितर कंडिशन क्युअर जाता, ते खातीर आपुणूच कन्सीव जावंक शकता. पूण एकूच आसा की जर तर एक 2-3 वर्सां कन्सीव जावंक ना डिलिव्हरी जातकूच जाल्यार एक एकदां परत जर दुसरें भुरगें जाय परत PCOS जाल्लें आसता आनी परत ट्रिटमेंट घेवचो पडटा. ओके. दोतोर हे दुयेंस जावंक जायना म्हणून जावं टाळपा खातीर आमी आहार कितें घेवंक जाय? डायट आतां हांवें आमचो कसो तुका आसप? पयलींच सुरवातीकूच सांगलें कित्या खातीर जाता तें. सो जंक फूड सगळें पयलीं बंद करपाचें. सो खावपाक जाय जाल्यार कमी प्रमाणान केन्नाय खाल्यार तातूंत ओडी आसता न्ही, अति तिथे माती म्हणटा पळय आमी, तशें कमी प्रमाणान केन्नाय 15 दिसांनी एकदां, म्हयन्यांतल्यान एकदां अशें केन्नाय खाल्यार जाता. पूण सदचें तें खाण खावप बरें न्ही. सो भाज्यो खूब खावपाच्यो, सगळ्यो पालेभाज्यो सगळ्यो भाज्यो खाल्यार जाता आनी फ्रुटां सगळीं खाल्यार जाता. फक्त गोडसाण जें आसता पळय ज्यूस, फांटा, कोक, पेप्सी, हांवें 10 वर्सां जालीं ज्यूस, फांटा, कोक, पेप्सी हांव स्वता घेना आनी म्हजे भुरगेय घेना. सो तशेंच प्रत्येक घरान जरी सगळे गोड भायले पदार्थ जे घेता, लिंबू सरबत करून घरान घेतल्यार जाता. पूण ज्यूस, फांटा, कोक, पेप्सी, मागीर एरिएटेड बाकीचे सगळे आयस टी आनी ते सगळे ब्रेवरेजीस, मागीर स्वीट्स, डेजर्ट, पेस्ट्री, चॉकलेट्स कमी प्रमाण सामको. हांवें सांगलें ब्रॉयलर चिकन तर जाता तितलें म्हणजे 15 दिसांनी एकदां बी ब्रॉयलर चिकन घेवपाचें. आनी एक्सरसायज व्हेरी इम्पॉर्टंट. योगा, एक्सरसायज आनी ब्रिस्क वॉक म्हणजे कितें आमी आतां पळयता, हांव करंजळे रावता थंय ही लोक खूब म्हजी वळखीची सुद्दां वॉकाक वता, 4-5 जाणां बरोबर चलतात आनी गजालींनी बी ताण सामकी एक पांय तेवटेनी. तसो वॉक न्ही. ब्रिस्क वॉक म्हणजे कितें विथ द एम की आपूण वजन कमी करपाक आनी पॉलिसिस्टीक ओवरीज आपले वचपाक जाय किंवा आपल्याक जावंक जायना म्हणून चलता, ह्या हेतून तो वॉक घेवपाचो. सो इट शूड बी अ ब्रिस्क अँड फास्ट वॉक सामकें. म्हणजे यू शूड बी स्वेटींग आवट अँड बर्नींग कॅलरीज बर्न जावंक जाय तुजे वॉक घेतना. इट इज नॉट अ लेजर वॉक म्हणजे पासय मारता तशी पासय मारून येवप ना. किंवा यू कॅन जॉग ऑर यू कॅन रन. ओके. तर तुम्ही आत्तां सांगलें की व्यायाम करूंक जाय, चलप खूब म्हत्वाचें. पूण खुबश्यो बायल्यो अश्यो आसता, चडश्यो हावजवायफ्स अश्यो आसता की त्यो दीसभर काम करीत आसता, तांकां खूब पुरो जाता आनी तरी आसतना तांकां खुबदां हें दुयेंस जाता. ताचे फाटलें कारण कितें? खावपाचें मेन. सो तांकां जितलें ती काम करता तितलें तांकां भूक लागता आनी तितलें तांचें खावप जाता. आनी गोंयांत सगळ्यान बेस्ट खावप जे तूं कॅटेगरी बायलांची उलयता, घरान सबंद दीस काम करता तांची शीत. सो दनपारां इतलें शीत आनी रातचें इतलें शीत. सो ते इतलें शीत जेन्ना घेता, सो वायट रायस आनी वायट ब्रेड डेंजरस. सो ब्रावन रायस, आनी ब्रावन रायस म्हणजे कितें, पार बॉयल्ड न्ही, उकडे तांदूळ न्ही, सुरे तांदूळूय न्ही. ब्रावन रायस म्हणजे वेगळेच तांदूळ आसता जे ब्रावन रायस जेवल्यार जाता आनी ब्रावन ब्रेड खाल्यार जाता. पूण तें शीत जें आसा तें सामकें वायट आसता. सो अशें म्हणटा की पॉलिसिस्टीक ओवरीजान जर डायट कोण फॉलो करतलो जाल्यार ब्रेकफास्ट यू शूड हॅव लायक अ किंग म्हणटात. म्हणजे जसो राजा जेवतलो तशें राजा भशेन आपणें सकाळचो आपलो ब्रेकफास्ट घेवपाचो. सो हेवी ब्रेकफास्ट घेतलो म्हणटूच तूं मदीं मदीं जंक फूड किंवा स्नॅक्स किंवा तेलाची खाणां, शेव, चिवडो असले कितें लाडू बिडू मदीं खावप जायना. मागीर हॅव युअर लंच लायक अ प्रिन्स म्हणजे राजाचो चलो कसो जेवतलो तशें. आनी डिनर लायक अ पॉपर म्हणजे गरीब मनीस जाका चड जेवपाक ना तो कसो जेवतलो तशें आपणें डिनर घेवप. कित्याक डिनर घेवन आपूण एनीवे न्हिदूंक वता न्ही हरशीं जाल्यार. सो रातचें काय आमी उठून कितें खावची ना. पूण सकाळीं फुडें जर ब्रेकफास्ट हेवी घेत जाल्यार तें पळय मदीं मदीं खाण वता तें सगळ्यान बरें न्ही, तेलाची खाणां खावप. सो ती पयलीं आपणें तेलाची खाणां खावपाची बंद करपाक जाय. दोतोर, आतां बायलां भितर 2 तरेच्यो बायल्यो म्हटल्यार जाता की एक मोट्यो आसा ज्यो कांय खायना त्यो मोट्यो जाता. थोड्यो बायल्यो अश्यो आसता ती खूब खाता तांच्या आंगाक लागना. मोट्यो बायल्यो म्हटल्यार फक्त आंगान अशें न्ही जाल्यार तांचें पोट सुद्दां एक चरबी कशी आसता तांच्या भितर जो फॅट आसता. सो तें जेनेटीक आसता. सो तांचे जिन्सानूच भितर ताचे आवयक पळयत जाल्यार आवय मोटी आसतल्यो, भयणी मोटी आसतल्यो. सो जेनेटीक जी पळय कंडिशन्स आसता ताका आमी कांयच करूंक शकना. सो मनीस जर एक्सरसायज करून कमी जेवन सुद्दां जर मोठो उरता जाल्यार दोज आर द जीन्स इन द बॉडी वीच कॅनॉट बी चेंज्ड. दोतोर, आतां हे दुयेंस बरें जावपा खातीर तुमचें वजन जावं वेट सारकें आसूंक जाय अशें म्हणटा. आतां डायटींग
केले जाल्यार ते शक्य जाता जाता डायटिंग करप सो बरोबर. एक डायटिशियन आपल्याक बरें डायट कोणाक पॉलिसिस्टीक ओवरीज आसा तांकां हांव चडशे डायटिशियन रिकमेंड करता आनी ते डायटिशियन बरें डायट बरोवन दिता की सकाळचे अमके खा, दनपारां अमके खा, रातचे अमके खा. सो युजली आमी स्प्लीट मिल्स म्हणटा ताका. सो एकूच टायमार इतलें खावप ना. सो जें तूं दनपारां जेवपाच्या टायमार इतलें शीत जर घेता, इतली भाजी आनी 1-2 फ्रुटां खाता जाल्यार ती शीत भाजी त्या टायमार जेवपाची, फ्रूट मागीर थोड्या वेळान खावपाचे. सो मदीं मातसो टायम दिवपाचो ते डायजेस्ट जावपाक, ताका स्प्लीट मिल्स म्हणटा. सो तशें डायट आमी एडवायज करता. कितल्या पिराये मेरेन हें दुयेंस जावपाक शकता सादारण अशें? सो हांवें म्हणलें न्ही की हय. हें फॉलिकल पसून म्हणजे जो टायम पर्यंत ताती तयार जाता बायलेचे तो टायम पर्यंत हें दुयेंस जावपाक शकता. सो जशें मेनोपॉज किंवा पेरीमेनोपॉज जाली जेन्ना ताती तयार जायना, सो युजली आफ्टर 40-41 इयर्स ऑफ एज आमकां पॉलिसिस्टीक ओवरीजाच्यो पेशंट्स केन्नाच दिसना. कित्याक ते टायमार तांचे ताती तयार जावपाचें बंद जाल्लें आसता आनी ते फॉलिकलांतल्यान तयार जाता सिस्ट. ते फॉलिकल तयार जातनाच पॉलिसिस्टीक ओवरीज जाता. सो तेन्ना काय ते फॉलिकल एक बी जायना भितर न्ही, म्हणटकूच ते वाडना, एक बस जायना, एक भायर येना, म्हणटकूच ते एजीचेर ते जावंक शकना. दोतोर, वेळाचें बंधन आसा पूण वता वता आमच्या अस्तुऱ्यां खातीर एक असो संदेश दिया हें दुयेंस जावंक जायना म्हणून. हांवें म्हाका दिसता सगळेंच आतां पर्यंत कवर केलां, पूण तरी आसतना हांव परत सांगता की ऑलरेडी सांगलें, ईट लायक हॅव युअर ब्रेकफास्ट लायक अ किंग, लंच लायक अ प्रिन्स एंड डिनर लायक अ पॉपर. म्हणजे सकाळीं हेवी ब्रेकफास्ट घेवपाचो. सगळे भुरग्यांनी हेवी ब्रेकफास्ट जर घेतलो जाल्यार मदीं मदीं खाणां खावपाची जावचें ना. एक्सरसायज रेगुलर करप, वॉकाक वचप, योगा आनी आतां कितें जालां, आमच्या काळांत तरी पयलीं इतली टॅक्नॉलॉजी नाशिल्ली. आतां युट्यूबाचेर पळोवन सुद्दां योगा करूंक शकता किंवा कसल्योय तुमकां जाय तश्यो एक्सरसायजीस आसता, ताजेर झुंबा आसता. सो हातूंत फीट रावपाक जाय आपणें. चड भाज्यो खावप, चड फ्रुटां खावप, घरांतले चड चपाती खावप, मागीर सिरियल्स सगळे, पल्सीस, हे सगळे बरे हेल्दी फूड खावपाचें आपणें. आनी जाता तितले भायले खाणां खावप ना, जंक फूड खावप ना, बटर, चीज, मागीर हांवें सांगलें एरिएटेड बेवरेजीस सगळ्यो, कोक, फांटा, पेप्सी, मागीर हे कितें ते ज्युसीस, पेस्ट्री, चॉकलेट्स, हे सगळे आतां पसूनूच ल्हान वयार पसून जर एवॉयड करीत जाल्यार फुडें मागीर चान्सीस आसना जावपाचे. दोतोर, आनी एक इम्पॉर्टंट पॉयंट हांव सांगूंक विसरलें, जांकां कोणाक पॉलिसिस्टीक ओवरीज ल्हान वयार जाल्ले आसता, म्हणजे एक 20 वर्सां पयलीं तांकां पॉलिसिस्टीक ओवरीज आसता, तांकां फुडें पावून हांवें म्हाका दिसता ऑलरेडी मेन्शन केलो हो पॉयंट, आफ्टर द एज ऑफ 35-40 टायप 2 डायबिटीस जावपाक शकता. म्हणून ते आतांच्यानूच जर आपणें कमी केलें खावपाचें जाल्यार मागीर फुडें पावून ते डायबिटीस बी जावपाचे चान्सीस आसना. हय दोतोर, आयज तुमी आमच्या स्टुडियोन येवन आमकां भोव मोलादीक म्हायती दिली. आमच्या पळोवप्यांक ताचो खूब उपेग जातलो, हातूंत कांय दुबाव ना. देव बरें करूं डॉक्टर. तुम्ही तुमच्या जिणेंत दोतोरान दिल्ल्या म्हायतीचो उपेग करून घेतलेच आनी तांणी जे कितें सांगलां, जे बदल तुमच्या जिणेंत घडोवन हाडपाक सांगलात, त्या बदलाचोय तुमी एक अंमलबजावणी करतले, तुमच्या जिणेंत ताचो उपेग करतले अशें हांव आस्त बाळगितां आनी ही कार्यावळ हांगाच सोंपयतां. नमस्कार. नमस्कार. देव बरें करूं विदिता.